समर्थ आनी सावाला. मोगाच्यानो, समर्थ आनी सवाला कार्यक्रमाक तुमकां समेस्तांकी स्वागत. हांवें सदावत सवाल आनी सांगची भोव सादी, देखून भिवची कांय गरज ना. एक कोटी जर तुका सवाला जाप कळीत ना जाल्यार इल्लो चडू करपाचें. हांवें बसून तांचो बसचें, जाप दिवंक विचारता तेज्या उपरांत बसचें, मदें मदें विचारलें. 90 जाणां आसात थंय, 90 90 900 न्ही, 90. आतां देखून सुरूचें बारीक सादें सवाल, साक्रामेंत म्हळ्यार कितें? आमकां दैवीक जिवीत जोडून क्रिस्तान घडयलें आनी पवित्र सभेच्या ताब्यांत दिल्लें आमकां फळाभरीत कुरपेची गुर्त. फस्ट सवाल तें आमच्या बुकांत तें स्विचार फस्ट मनशाक आनी ताणें सांगलें, खंयचें नांव तुजें? र. आमकां कितें करूंक? दैवीक जिवीत दिवंक. ओके, फळाभरीत कुरपेचें गुर्त. फळाभरीत म्हळ्यार कितें? ते फळाभरीत म्हळ्यार कसलीं फळां उपजयता ते साक्रामेंत? आतां बाप्तिज्माचो वा पवित्र स्नान कसलें फळ उपजयता हें ना बुकान, बुकान ना. कोण सांगता? आं, ओके. नवें जिवीत मेळटा आमकां, तें दैवीक जीव दिवचे खातीर. आतां आमी सांगलें, फस्ट जापेंतूच आसा, त्या जापेंतलेच एक, आमकां देवाचो जीव दिवचे खातीर. जेजून म्हणलें, हांव आयलां तुमकां जिवीत मेळचें पासत आनी बरो तुमच्या मापान तुमकां तें मेळचें पासत. जेजून सांगलें, हांव आयलां जिवीत दिवचें पासत आनी तुमकां बरो तुमच्या मापान आमकां तें मेळचें पासत. आमकां जेजूचें जिवीत, तसो जीव बरो तुमच्या मापान मेळच्यो वाटो खंयच्यो? खंयच्या मारिफात आमकां हो जेजूचो जीव मेळटा? सांगया ती. कोण सांगता? कितें कश्ट तें सवाल. कोण सांगता? आमकां तुमच्या मापान जेजूचें जिवीत तेवढूच एक सांगलें न्ही, आनी एकल्या कोणाक आसा? आं, येस येस. आमकां बरोवन तुमच्या मापान जेजूचें जिवीत मेळचे खातीर खंयच्यो वाटो दिल्या आसूं? कुंगार, क्रिज्म, देवाचें उतर. दोन साक्रामेंत मारली. हां, आत्तां. जाणवाय, गिन्यान, पवित्र स्नान, स्नान, क्रिज्म, क्रिज्म, कुंगार, प्राचीर, पिडेस्ताचे मागण्यो, याजकाचे संस्कार, धर्म. कड साक्रामेंत न्ही. आमी सुरूच्या सवाला कितें जाप दिलें? आमकां देवाचें जोडून दिवच्याक साक्रामेंत म्हळ्यार जेजू क्रिस्तान घडिल्लें. हांवें तेंचो सवाल गुंडावन विचारलें, खंयच्यो वाटो म्हणून तेंचो सवाल विचारलें. जाप तीच, दुसरी खंयची जाप न्ही. ते नांवां खंयची गी म्हणून साती वांटो आसा. देवाचें उतर खंडीत जावन हाच्या सगटाक एक फळाभरीत करूंक एक सकत वा एक देणें देवान दिलां. हें सकट साक्रामेंत फळाभरीत करूंक देवान एक देणें दिलां. त्या देण्याचें नांव कितें? तुवें सांगलें आतां. चेरक्यां कडेन सर कोण त्या देण्याक कितें म्हणटात? हे सकड साक्रामेंत फळादीक करूंक जाणवाय. आं ओके, पवित्र आत्मो, पवित्र आत्मो. हे सकड साक्रामेंत बळाद फळादीक करूंक, परिणामकारी करूंक हर एका साक्रामेंतांत आमी पवित्र आत्म्याक उलो मारता. मिसा वेळार केदाळ उलो मारतात पवित्र आत्म्याक? मिसा वेळार तें बुकान ना, सवाल ना, पूण ही जनरल नॉलेज आत्तां सांगिल्ल्या जापीत हांव न्हू, इल्लें चिंतूंक करचें, चिंतूंक करचें तुमकां. मिसा वेळार केदळा पवित्र आत्म्याक उलो मारतात? आं, कळीत ना? इल्लो बेरो तुका कळीत आसा ना? कोणाक कळीत आसा मिसा वेळार केदळा पवित्र आत्म्याक उलो मारतात? तुवें सांगली ना आतां? येस येस. उंडो आनी वायन, उंडो आनी वायन पवित्र करतना. पाद्राप कितें करता? पाद्र पवित्र आत्म्याक देवंक म्हणून मागता. हात ताचे कशे धरता? विस्तारून. हात पातलावन धरून, उंड्या आनी वायनाचेर पातलावन धरून बापा कडेन सांगता, बापा कडेन मागता, तुज्या पवित्र आत्म्याक धाड आनी आनी ते ही देणी पवित्र कर आनी तुज्या पुताची कूड आनी रगत जावन बदली म्हणून आमी परत पवित्र आत्म्याक, पवित्र आत्म्याक. तुका तुका तो उबें रावल्या बसयचें न्हय. पवित्र आत्म्याक विशेष तरान खंयच्या सक्रामेंतांत आमी घेता? पवित्र आत्म्याक विशेष करून खंयच्या सक्रामेंतांत आमी घेता? पोयस्तान, क्रिज्म, क्रिज्म. क्रिज्म. आज कित्याक आयल्या हांवें? हां, हांवें ही सारची सवालां सादी म्हणून सांगल्या हांवें, देखून तुमी आम सरून वचो, चिंतून सांगा जे. हय, बस. ओके, आतां उबें राविल्ल्या बसो आनी एक सवाल विचारता. ओके, तिरावणेचो सक्रामेंत आनी क्रिज्म दोन नांवां आसात ह्या सक्रामेंताक. तिरावणी म्हळ्यार कितें? तिरावणी म्हळ्यार आत्म्याक घट करचें, तीर जावचें. थीर जावचें, घट करचें, सारकें. खंयच्यांत घट करचें? खंयच्यो संगती घट करच्यो? तेलावणी, तेलावणेच्यान. वय, खंयच्या मारिफात म्हण विचारना. कितें घट जाता आमचे भितर? कितें बॉल्ड जाता? कितें? आत्मो. आत्मो गी? बावार्थ. आमचो बावार्थ घट जाता. केदाळा मेळिल्लो बावार्थ? पयत स्नान. पवित्र स्नानांत. पवित्र स्थानांत की स्नानांत? स्नानान. स्नान, स्नान न्हांवचें स्नान. थोडी पवित्र स्थानांत म्हणटा. पवित्र स्थान हें, हें पवित्र स्थान. ह्या पवित्र स्थानांत ही मेळटा, पूण पवित्र स्नानांत मेळ्ळलो बावार्थ तीर वा घट करचो. ओके, बस या. आतां नेक्स्ट सवाल आनी की सिंपल, पूण इल्लेशें चिंतूंक. तिरावणी म्हळ्यार तीर करचें वा घट करचें, पवित्र स्नानान मेळ्ळो बावार्थ. क्रिज्म म्हळ्यार कितें? ताका ह्या सक्रामेंताक आनी एक नांव आसा, क्रिज्म. व्हडांनी सांगूंक ना तुमकां, ना तुमकां क्रिज्म दिता आनी हे फावटी दिवंक ना जाल्यार. क्रिज्म म्हळ्यार कितें कोण सांगता? फाटल्यान भुरगे. ह्या सक्रामेंताक आनी एक नांव आसा, क्रिज्म. या या, सांग. द्रढ करचें. द्रढ करचें म्हळ्यार तिरावणी. क्रिज्म, क्रिज्मेशन इंग्लिशान जाल्यार क्रिज्मेशन. कन्फर्मेशन. हां, कॉन्फर्मेशन. कॉन्फर्मेशन म्हळ्यार तिरावणी. कन्फर्म, टू कन्फर्म, तिरावणी, तीर करचें. क्रिज्म म्हळ्यार, क्रिज्मेशन म्हळ्यार तुवें सांगलाय मोडोले बिटी. हां, परतून सांगूंक ना आनी हे बिटी विचारल्या मात. क्रिज्म म्हळ्यार कितें? क्रिज्मा, क्रिज्मा. हां, कोणें सांगलें घालें? या, ओके, या. Oil of confirmation. क्रिज्मा, क्रिज्म दिवन म्हळ्यार कितें करचें? तेल लावणे. तेल लावचें, तेल लावचें. क्रिज्माच्या तेलान तेल लावचें वा परमळीक तेलान मागचें. परमळीक तेलान तेल लावचें. आयचें तेल, परमळीक तेल, आयचें तेल, आमी वापरचें तेल परमळीक तेल, सुगंध तेल. तुमी क्रिस्ताचो सुगंध जावच्याक, आमीच क्रिस्ताचो परमळ म्हणटा सांव पावल. आमीच क्रिस्ताचो परमळ, देवाच्या उतराचो परमळ प्रसार करच्याक म्हणून ताणें आमकां नेमल्यात. कोरिंतकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत, दुसऱ्या अध्यायांत, आमीच क्रिस्ताचो परमळ. देखून आज परमळीक तेलान तुमकां मागतात, ह्या क्रिज्माच्या तेलान. हाच्या आदीं केदळ पूण ह्या तेलान तुमकां मागलांगी पयसनानंद ते दळा तेल खंय मागलें? कपालार, ओंठार न्ही, ओंठार थोडे ओंठ दाखयतात, ओंठार कुरीस काडटात उलोवच्या खातीर एफ आतां म्हणून. हा कोणें वडल सांगनातल्यान तूं सांगताय की क्रिज्म, क्रिज्माचें तेल खंय मागतात? क्रिज्माच्या वेळार तेल खंय मागतात? कपालार. बाप्तिज्माच्या वेळार, पवित्र स्नाना वेळार खंय मागतात? कपालार, कानाक, कानाक, ताळवेर, ताळवेक, ताळवेक, ताळवेर, सुरू ताळवेर कुर्साचो गुर्त काडटात. ओके, तुवें बस, तुवें उबें रावंक या. आतां आनी एक सवाल, ह्या सवाल काडटा, हें सिंपल. क्रिज्माचें तेल पवित्र करचें कोणें? बेस्पान. ओके, सुलाब सवाल. क्रिज्माच्या तेलांत कितें सक्कड आसा? कोण सांगता? क्रिज्माच्या तेलांत कितें सक्कड आसा? कॉम्पोनंट्स तातूंत कितें आसा? क्रिज्माचें तेल पवित्र करच्या पयलें तेलांच्या मिसा वेळार तातूंत ते खंयच्यो खंयच्यो संगती आसतात, कितें सक्कड घालतात? क्रिज्माचें तेल परमळीक जायचे. तें तेल खंयचें? नारलेलें तेल वापरता गे आमी. मागीर खंयचें? आं, ऑलिव तेल. ऑलिव तेलाक कितें घालतात? तें परमळीक जायचें. कितें घालतात? सेंट मारतात गी ताका? सेंट मारना. आं, कितें करतात? कितें घालतात ताका? एक परमळ घालतात, भोव मोलादीक परमळ, भोव मोलादीक. आमच्या गांवांत येणें मेळना तो, आमी चडावत इटली तावन हाडचो. बारी मोल आसा ताका इतल्याच्या तेलाक. तेला बरीच आसता परमळ तो. ताका बालसाम म्हणटात, बालसाम. हो बालसाम वचचो, वतून जाल्या उपरांत बिसायब ताचेर स्वास सोडता. जेजून आपोस्तलांचेर स्वास सोडिल्ले बरी. आनी ताच्या उपरांत लांब एक मागणें आसा, लांब मागणें, तें पवित्र करचें मागणें. तिनूय तेलां पवित्र करतना ल्हान ल्हान मागणी, पूण तिसरें मागणें ह्या क्रिज्माच्या तेलाचें मस्त लांब. कित्याक म्हळ्यार तें आमकां विशेश तरान पवित्र करच्याक पवित्र सभेंत आसचें तेल. हें तेल केदळा सक्कड वापरतात? दोन पुटी सांगलां आमी, एक पवित्र स्नाना वेळार ताळवेर आनी एक क्रिज्माच्या वेळार आमी तें कपालार कुर्साचो गुर्त काड. तिसरें अयो तें तेल पिडेस्ताच्या माखण्या वेळार माखिना. तिसरें आ ह्या जगाच्या संस्करणे वेळार खंय मागतात? खंय मागतात? ह्या जगाक खंय मागतात ते? हाताक, हाताक, ह्या जगाक हाताक मागतात. मागीर केदळा मागतात आनी कोणाक मागतात त्या तेलान? आनी कोणाक? बिसायबाक मागतात. बिस्पाक पवित्र करता आसतना तेल अशें बोट बुडोवन आज केल्ल्या बरी करिनात, बाटल्यांतल्यानच वतात, अशें बाटल्यान व्हरतात. म्हळ्यार पवित्रपणाची भरती, पवित्रत्म्याची भरती तुजे थंय येवं दी, श्रेश्ठ याजक जावन तुका पवित्रपणाचो आत्मो तुका लाभोवन दी आनी रायाळ आत्मो, देवाचो आत्मो तुका लाभोवन दी म्हणून अशी अशें त्या त्या गुर्ता मारिफात दाखयतात. अशें आमकां 3 या 4 पवटी त्या तेलान मागचें आसता, पूण मिनिमम 2 पवटी आसताच हर एका भावार्थ्याक. क्रिज्म घेवच्या पयलें जर तर आमी अंतरल्या जाल्यार कश्ट, थोडे पवटी मरणाच्या तणीर आसतनाय तांकां दिवयेत म्हणून पवित्र सभा सांगता. हेर कितें म्हणी आमी मागता गी त्या तेलान? हेर कितें पवित्र करता गी क्रिज्माच्या तेलान? तुमी कांय पळोवना कोण ना. ही आल्तार, आल्तार सुरू देवाक समर्पून दिता आसतना 5 कडेन तें तेल वतूंक, मद्दें चार कोनशांक आनी सगळ्या आल्तारीक तें तेल पुसूंक जाता. ती आल्तार पवित्र म्हणून. ताचे उपरांत ती आल्तार हेर खंयच्याकय वापरूंक ना, हेर खंयच्याक. आनी ती आमी भोव जोगासाणेन सांबाळटा. ही गरज काडली जाल्यार आल्तार आमी खंय खंय उडयना, ती जोगासाणेन सांबाळटा. ही गरजेचे 4 कोनशे, थोडे फावटी 8 कोनशे मागतात. तशें ही गरजूय पवित्र. तुका पवित्र केला, आल्तारीक पवित्र केला आनी ह्या इगर्जेकय पवित्र केला. हो जागो देवाचें घर, म्हजें घर मागण्याचें घर. व्यापाराची सांत करिनाकात वा सोराचें भुयार करिनाकात म्हणून जेजून स्पश्ट सांगलां. आनी एक गुर्ता मारिफात आमी दाखयता. आतां क्रिज्माच्या साक्रामेंताक येवया आमी. तेलांच्या मारिफात घेवचो साक्रामेंत. क्रिज्माचो साक्रामेंत कोणें दिवयेत? कोणें दिवयेत? कोण तसो चालतो म्हणयारी? बिस्प. बिस्प ताचो चालतो म्हणयारी. हेर कोणें दिवयेत? बिस्प. बिस्प जालें न्हय? स्टँड. ओके, हेर कोणें दिवयेत? बस म्हण सारकें बस. With the permission of the bishop, the priest also can give confirmation. बीस साहेबाची परवणगी घेवन एका याजकांनी हो संस्कार, क्रिज्माचो संस्कार दिवयेत. बिस्पाचें परमिशन नासतना केदाळा पुणी याजकान दिवयेत गी? दिवंकूच नजो. बिस्पान दिवचें, दिवचो साक्रामेंत, ताचें परमिशन केल्यार याजकान दिवयेत. पूण बिस्पाचें परमिशन नासतनाय याजकान केदाळे पुणी दिवयेत गी? जायना. हा जाता. एक मनीस मरणाच्या तणीर आसा जाल्यार आनी तिरवणेचो संस्कार विसारता तो वा ताच्या कुटुंबाची विसारतात आनी त्याची आशा सांगता जाल्यार आनी तवळ परमिशन काडूंक अवकाश ना खंडीत जावन एका याजकान तसल्या विशेश संदर्भांनी तिरवणेचो संस्कार त्या मनशाक दिवयेत, मरणाच्या तणीर आसल्यांक दिवयेत. ओके, पवित्र स्नान कोणें दिवयेत? पवित्र स्नान तुका विचार सुलाभ. आं, पवित्र स्नान कोणें दिवयेत? याजकान. याजकान दिवयेत. मागीर कोणें दिवयेत? बिस्पान. चालतो बिस्पान दिवयेत, करेक्ट. मागीर याजक, बिस्प, मागीर कोणें दिवयेत? मागीर कोणें दिवयेत? या तूं येस. हेर कोणें दिवयेत? पवित्र स्नान कोणें सकट दिवयेत? कोणी क्रिस्ती मनशान. हां, कोणीय क्रिस्तांव मनशान दिवयेत. हां, इगर्जेचे वांटेली आहली. इगर्जेंत सांग. They are सांग part of भियेनाका. a church. हां, you want to say in English? Yeah. Yeah, say it, say it. Any father or someone who's a part of a church in emergency. Sacristan, cook. What? No, no. No, they can't. Anybody? कोणें दिवयेत? कोण सांगता कोणें सकट दिवयेत? पवित्र स्नान कोणें सकट दिवयेत? बिस्पान दिवयेत खंडीत. सक्कड साक्रामेंत दिवयेत बिस्पान. याजकान चडावत सक्कड दिवयेत. एक बिस्पाचें परमिशन आनी एक ताणें दिवंक जायना, वर्द दिवंक जायना. ओके, वर्द बिस्पान मात दिवयेत. पवित्र स्नान आमकां बाचावेच्या गरजेचें साक्रामेंत. तो बाचावेक वसा सगळ्या संवसारार म्हळां आनी सर्व रत्नांक शुभार्थ परगट करा. कोण सत मानता आनी पवित्र स्नान घेता तो बाचाव जातलो आनी कोण सत मानिना तो केस्तेक पात्र जातलो. जेजून म्हळां मार्कुच्या वांजेलांत आसा निमाण्या अध्यायांत निमाणी उतरां. कोण सत मानता आनी पवित्र स्नान घेता तो बाचाव जातलो. जेजूनी म्हळां निकोदेमाक उदकान आनी आत्म्यान जल्मल्ल्या करीत कोणी देवाच्या राजाक रिगोवंक शकनात. उदकान आनी आत्म्यान परत जल्म जायी. देखून उदकान आनी आत्म्यान बचाव करच्याक हो साक्रामेंत आसा. कोणें दिवयेत? याजकान दिवयेत, बिस्पान दिवयेत, दियाकोनान दिवयेत. आनी विशेश संदर्भांनी, विशेश संदर्भांनी कोणेंय दिवयेत, कोणेंय क्रिस्तांवान दिवयेत, हिंदवान दिवयेत गी, मुस्लिमान दिवयेत गी, विशेश संदर्भांनी तांणीय दिवयेत. जर ती देखून पवित्र सभेच्या नियमा प्रमाणे एक चिंता आवय आस्पत्रेंत आसा, थंय कोणीय नात, भुरगें मरच्या तणीर आसा आनी भुरगें वांसाना म्हणून जालें आनी तेणें कोणीय नात. ती म्हणटा इल्लेशें उदक काडून जाल्यार उदकाचेर एक हांव मागणें करता, तूं खालें कर, तूं ह्या म्हणूचें ह्या भुरग्याचें नांव ओके जॉन, जॉन हांव तुका पवित्र स्नान दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी म्हणून 3 फावटी उदक घाल एके फावटी. तितलें गेल्यार पुरो. पवित्र स्नान दिल्ल्या बरी जाता की ना? जाता, जाता. आनी ताच्या उपरांत त्या भुरग्याक इगर्जे धाडटात वोल लावंक, तेल लावंक, ऑयल ऑल वोल लावंक, तेल लावंक, सेरेमनी करूंक. आनी ते बरोवन दवरतात बाप्तिज्म दिल्लो उदकाचो इगर्ज आस्पत्रेंत हाणें, मागीर इतर सेरेमनी केल्ली हाणें ह्या याजकान म्हणून तें लावचें काम याजकाचें. ओके. पूण पवित्र स्नान गरज पडल्यार, गरज पडल्यार rarest of the rare cases, rarest. Okay, सगळ्या केदाळ जायना. हांवें एकटीं पळयल्लें. तशेंच ते भुरगें विशेश सळकन बोव मारतालें. आवयन सांगलें हें भुरगें कांय वांसाना कोण ना, देखून हाका पवित्र स्नान दी जय म्हणून आवयन विचारलें. आनी त्या आनी आपयलें थंय नर्स आसली, नर्सा कडेन सांगलें तूं ह्या भुरग्याक पवित्र स्नान दिताय गी म्हणून. जायत म्हणाली, अशेंचें कर जायत. तिणें हाडलें इतलें कोपान तेल हाडलें आनी 3 कडेन कुर्साचे गुर्त काडले, माथ्याक आनी हाताक, आनी म्हणलें हांव तुका पवित्र स्नान दितां बापाचें आनी पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें नांवें. बाप्तिज्म दिल्ले पर्यंत जालो गी? जालो गी? अरे कांय उलयना तुमी, कित्याक ना? उदक ना, उदक ना, उदकच जायचे, तेल जायना, तेल जायना, उदकच जायचे, उदकान आनी आत्म्यान. ओके, सिंपल. देखून कांय चिंतूंक ना कांय, उदक जाय, उदकानच दिचें. कशें सकळचें उदक वतून मात दिवयेत, बुडोवन दिवयेत गी? बुडोवनी दिवयेत, 3 फावटी बुडोवनी दिवयेत, शेणोवन दिवयेत गी? थोडे म्हणटा दिवयेत, पूण आमी कातोलीक तशें करिना. ओके, आमकां ह्यो 2 वाटो आसात. आतां पवित्र स्नान आनी तिरावणी हे लागीं लागीं आसचे संस्कार. पवित्र स्नानान मेळ्ळलो भावार्थ तीर वा गट जाता. पवित्र स्नान कंप्लीट करता, हो हो पुर्तो करता, कितें थंय आमी सुरू केल्लें तो कंप्लीट करता. आनी ताचें शिखर निमाणो तिसरो आनी एक साक्रामेंत. ते तिनूय साक्रामेंत सांगाता आसा जाय, पवित्र स्नान, तिरावणी आनी ताचें ताचो कुरोव मुकुट. खंयचो साक्रामेंत? क्रिस्त प्रसाद, क्रिस्त प्रसाद. ह्या 3 साक्रामेंतांक सांगाता एक नांव आसा. ह्या 3 साक्रामेंतांक सांगाता एक नांव आसा. कोण सांगता? या लास्ट आतां वयर गेला. आं, okay. Sacrament of Christian initiation. Very good. Can you say it in Konkani? No. ना. Sacraments of Christian initiation. क्रिस्तांव जिविताच्या सुरवातेचे संस्कार, क्रिस्तांव जिविताच्या सुरवातेचे संस्कार. मागीर 2 साक्रामेंत आसात, गूण करचे साक्रामेंत. ते आमकां गूण करतात, बरें करतात, भलायकी दितात, मतीची, कुडीची, आत्म्याची. खंयचे साक्रामेंत आमकां गूण करतात? तो सांगला एवढं सवाल विचारला की तुका वय विचारला. आं, तो सांग लास्ट. येस, तुमच येस. आमकां गूण करचें साक्रामेंत, बरें करचें, भलायकी दिवची. संतोष आसो साक्रामेंत, साक्राम संस्कार, 2 संस्कार आसात. गूण करचे, पिडा गूण करतात, मतीची भलायकी दितात, कुडीची भलायकी दितात, आत्म्याची भलायकी दितात. संतोषान बरयल्लें साक्रामेंत, साक्रामेंत पिडेस्ताची म्हण. पिडेस्तांची मागणी. मागीर याजकाची संस्कार. याजकाची संस्कारणी न्ही, राजेचो संस्कार तांकां दिता क्रिज्मो. राजताचो संस्कार. येस, बस बस. क्रिज्म कितले पटीन दिता? हांवें तांकां म्हळें, हांकांय म्हळें, हांव तुमकां दिता म्हूण. क्रिज्म दिवयेत की आनी हे पटी जायना. कित्याक कितले पटीन दिवयेत? कित्याक एकच पटी? तुवें वडील सांगलां की ना? ओके, सांग. क्रिज्माच्या साक्रामेंता मरिफा ती आमच्या आत्म्याचेर पुसना तसली वर पडटा, ताका आमी क्रिज्म परतून काणगेचें म्हणना. एक पवटी दिल्यार आमच्या आत्म्याचेर पुसून काडूंक जायनातले तसली मोर पडटा. Very good, correct answer. पुसून काडूंक जायना. कॅरेक्टर म्हणटात इंग्लिशान, character indelible, you cannot erase it. असो अर्थ कितें? असो अर्थ आज देव तुका असो विस्वासी रावता की तुवें ताका ताची ती कृपा पुसून काडूंक जायना. You belong to someone, you belong to God, you belong to the Holy Spirit. God never becomes unfaithful. देव आनी मुखार खंडीत तुमकां अविश्वासी जायना. तो केदाळे अविश्वासी जायना. तुमी सदांच पवित्र आत्म्याचे. एक सील घाली म्हणटास, एक मोर घाली म्हणटास पाद्र्यापान विगारान, तें कागाद कोणाचें जाता? विगाराचें जाता. हेडमास्टरान वा हेडमिस्ट्रेसान एक सील घाली जाल्यार विगाराचें जाता कितें? कागाद जायना. सिमिलरली आज तुमचेर सील वा मोर वा पुसून काडूंक जायनातली मोर पडली जाल्यार तुमी कोणाचें जातात? आज कितें म्हणटात क्रिज्म दिता आसतना? गे मोर पवित्र आत्म्याच्या देण्याचे. तर तुमी कोणाचें जातात? पवित्र आत्म्याचें जाता. पवित्र आत्म्याचें जावचें म्हळ्यार पवित्र आत्मो कोण म्हळ्यार? देव. देव कितल्यात? एक देव, एकच देव. देखून एका देवाचेंच तुमी मंदीर जातात. पवित्र आत्मो, पवित्र आत्मो कसो उपजता? पवित्र आत्मो नीब जाता म्हणटात आमी सतमानता. नीब जाता अशें वाळोन येता आयिल्ल्या परी. आमी व्हडल्या सतमंतान म्हणटा तें आमच्या आतां कोडयाळांत मंगळूर दियेसिजेंत इल्लेशें उणें जालां सांगचें. थोडे कडेन कांय म्हणटात कोण ना, पूण हेरे कडेन चडावत तेंच म्हणटात. एकाच देवा सतमंता सर पदवेदार बाप तो सर्ग आनी प्रितुमिसो दिसत्या आनी ना दिसत्या वस्तूंचो रचणार आदी म्हणटाली. आतां आमी सुरू करचें परतून तें सतमंता. सगळ्या गांवांनी तेंच म्हणटात. प्रोटेस्टंट ऑर्थोडॉक्स तेय तेंच म्हणटात. सगळं हें सतमंता म्हणटात. तांतू आनी सतमंता पवित्र आत्म्याक सर्वेस्पर आनी जीव दातार तो बापा आनी पुता तो निब जाला म्हणून. बापा आनी थंय एक कडेन मात्र हो शब्द वापरता, निब जावचें, उमाळोन येवचें, उमाळोन येता हो पवित्र आत्मो तांचो मोग जावन. हो मोग आमच्या काळजांत वता देव आज प्रत्येक जावन. सांव पावल सांगता रोमा घरां बरोवन, देवान ताचो मोग आमच्या काळजांत पवित्र आत्म्या मारिफात वतला म्हणून. आज तो मोग तुमच्या काळजांत तो वता. देखून गे मोर पवित्र आत्म्याच्या दिणांची म्हणटा कितें जाप दितात? आमेन. मागीर कितें म्हणटा बिस्प? आनी कितें जाप दितात? ओके. आतां पवित्र आत्मो, आत्मो म्हळ्यार कितें अर्थ जाता आनी पवित्र म्हळ्यार कितें? ताका मात्र कित्याक पवित्र म्हणटात? देव बाप पवित्र न्हय गी, देव पूत पवित्र पवित्र न्हय गी, देव पूत आत्मो न्हय गी, देव बाप आत्मो न्हय गी, ताका मात कित्याक पवित्र आत्मो म्हणटात? हें कश्ट सवाल हांव तूं सांगता. हें कश्ट न्हय, कश्ट मू? वय. देव बापी पवित्र, एकलोच तूं पवित्र जेजूक म्हणटा आमी, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर महिमा दा. ताकाय जेजूक आमी पवित्र म्हणटा. बापा पवित्र बापा, मागणी पुराय बापा, आमी मिसा वेळार पवित्र बापा, बापी पवित्र, पूतय पवित्र, तरी हाका मात्र आमी पवित्र आत्मो म्हणटा. तेय आत्मो, पूण पवित्र आत्म्याक मात्र हें एक नांव सांगाता दवर म्हणटा. कित्याक म्हळ्यार तो पवित्र करणार आनी तो आत्मो. आत्मो प्नेवमा म्हळ्यार उस्वास, उस्वास, स्वास, वारें. तो आत्मो देवाचो स्वास, ताचो जीव. जेजून केदळा स्वास सोडून पवित्र आत्मो दिल्लो. तुका कोण आयसारू ना, तुका आयसारू ना न्ही, सुलाभचें सवाल. जेजून केदळा ताचो स्वास सोडून पवित्र आत्मो दिल्लो. कोण सांगता? चेडवां भुरगीं सांगलां की ना न्ही, धड विसारना. ओके दी. जेजून केदळा स्वास सोडून पवित्र सर्गार सोडून वयच्या पयलें. सर्गार सोडून वयच्या पयलें, करेक्ट. पूण आनी कितके स्पेसिफीक? जेजून तांचेर स्वास सोडलो आनी पवित्र आत्मो दिलो. गेया पवित्र आत्म्याक केदळा म्हणलें? जेजूचो स्वास पवित्र आत्मो. हां, केदळा? पेंतेकोस्ता दिसा. पेंतेकोस्ता दिसा न्ही. स्वास जेजू सोडूंक, स्वास जेजू स्वर्गार सोडून जाल्लो. हांगा हाडे. हां, तो 40 दीस आपोस्तलांक दिश्टीक पडलो. 50 दीस तो आपोस्तलांक दिश्टीक पडून पयलें चडयलें. आपोस्तलांक. अपोस्तलांक कंप्लीट, कंप्लीट. अपोस्तलांक केदाळा दिलो पवित्र? सर्गार सोडच्या पयलें. ना, सर्गार सोडच्या पयलें वय. येस येस. ना, अपोस्तलांक स्वास सोडलो, तांचेर स्वास सोडलो. येस या. पास्कांच्या आयतारा त्या सांजेर जेजू ताच्या शिसांक दिश्टी पडलो आनी तांचेर स्वास सोडून तो म्हणालो, घेया पवित्र आत्म्याक. जांची पातकां तुमी बक्षितात ती बक्षातली, जांची तुमी बक्षिनात ती बक्षाशिनात. ओके, पास्कांच्या सांजेर, पास्कांच्या सांजेर. व्हेरी गुड. म्हळ्यार ताका क्लॅप दिले. व्हेरी गुड, गुड आन्सर. आंगाचे लोम उबे रावले ते क्लॅप दिताना. बसा, हय, सगळ्यां बसा. आतां सगळ्यांनी क्लॅप दिले म्हळ्यार तुमी तें पत येतात म्हणून न्ही गी? पत येतात. येस. पास्कांच्या सांजेर जेजून पयलें कितें केलें? शांती तुमकां, जें आमी म्हणटा आजय म्हणटा, शांती तुमकां. मागीर ताणें ताचे हात आनी कडवळ दाखयलें, ताचे गाय दाखयले. हांवूच तो कुर्सार मेल्लो, हांवूच जीव आसा, गाय पळया, हात दाखयले. आनी ताच्या उपरांत ताणें तांचेर स्वास सोडलो आनी म्हळें, घेया पवित्र आत्म्याक. देखून जेजू ताचो स्वास आज आमकां दिता. वडल हांवें सांगलें, बाप ताचो मोग आमच्या काळजांत वता, पूत ताचो स्वास दिता, ताचो स्वास पवित्र आत्मो, आनी तो पवित्र आत्मो आज तुमकां लाभता. आनी तशें आसतना तुमी पवित्र आत्म्याचें कितें जातात, कितें तुमकां आनी पवित्र आत्म्याक कसलो संबंद येता? तो बापा आनी पुता वळोन येता, उपजता, निपजता, तांचो मोग जावन पावसांत जरी कशे उमाळून येतात, एका गुड्याच्या मुळांत, दोंगराच्या मुळांत जरी उमाळून येतात, तशें बापा आनी पुतातून पवित्र आत्मो उमाळून येता. आनी हो उमाळून आयिल्लो बरोवन ओमता आमच्या काळजांत. जेजून म्हळां, कोण तान येला तो येवूं दी आनी पियोवं दी. कोण तान येता तो येवूं दी आनी पियोवं दी. सतमंतेल्याच्या काळजांतून वाळच्या उदकाच्यो जरी उमाळटल्यो. सतमंतेल्याच्या काळजांतून वाळच्या उदकाच्यो जरी उमाळटल्यो. जेजून सांगिल्लें हें पवित्र ताणें दिवंक वयच्या पवित्र आत्म्या विशान. पवित्र आत्म्याक येदोळी दिवंक नातुल्लो, कित्याक म्हळ्यार जेजू येदोळी मायमेवंत जावंक नातुल्लो. म्हळ्यार ताणें मोराजे, ताणें मेल्यार मात्र, ताणें ह्या संवसारांतल्यान गेल्यार मात्र आनी जिवान जावन सर्गा चडल्या उपरांत मात्र ताणें धाडयेत म्हणून जेजून सांगलें. हांवें वेचें तुमच्या बऱ्याक पडटलें, हांव गेलो जाल्यार मात्र तुमकां हांव कोणाक धाडटलो म्हळें? मजतदार धाडटलो. आतां नांवां, एक नांव जेजून म्हळें मजतदार. पवित्र आत्म्याचीं नांवां कसलीं आसात? खंयची सकट नांवां आसात पवित्र आत्म्याक? लास्ट कोण आसा? लास्ट, येस, एंड लास्ट. आं, दिसना. आं, ओके, कोण आसा लास्ट? कोण बसला? आं, येस. पवित्र आत्म्याक नांवां खंयची खंयची आसात? Helper, helper. कळ्ळें म्हळें हेल्पर येस आनी ओके वन आनी एक आनी एक दुसरें कोणी सांगयत दुसरें आसल्यार सांगयत सीट सीट पाराक्लीत शिक्षक आमचो आंतरीक शिक्षक चिरके भुरगे पवित्र हेर नांवां कितें आसात पाराक्लीत आमचो कुमोकदार मजतदार हेर कितें नांवां आसात अय्या आं देण्या दातार देण्या दातार आनी कितें नांव आसा आं सेवियर सोडवणदार आमी चडावत पवित्र आत्म्याक म्हणना जेजूक म्हणचें न्हय जेजूक जेजूक ताणें आमकां ताच्या रक्तान सोडयला. बुजवणदार कोण कन्सोलर बुजवणदार तो आमकां बुजयता तो आमचो मजतदार. इंग्लिशान जाल्यार ॲडवोकेट ॲडवोकेट वकील तो आमचो वकील ॲडवोकेट आमच्या कुशीन रावन आमच्या नांवान उलोवचो आमकां गायडन्स दिवचो कावन्सेल दिवचो कावन्सेल देखून कावन्सेलर. हेर खंयचीं नांवां आसात पवित्र करणार भूत देणार भूत देणार आनी कितलीं मस्त नांवां आसात मस्त नांवां. तुमी नांवां नात पूण वगेत बसचें न्ही. आमी एका कंतारांत एक नांव वापरता ताका एक कंतार म्हणटा केदाळे ताका उलो मार त्या कंतारान मस्त नांवां आसात वडोली म्हळां तें कंतार. आं काकुळदार काकुळदार वय काकुळताचे मारिफात दाखोवचें जाल्यार बापाक आमी काकुळदार पुताक काकुळदार म्हणटा पवित्र आत्म्याक म्हणयत पूण पवित्र पुस्तकांत दुसरीं नांवां आसात. क्रिस्ताचो आत्मो म्हणटा हांव ताका क्रिस्ताच्या आत्म्या म्हणटा. जेजूचो आत्मो म्हणटात जेजूच्या आत्म्यान तांकां सांगलें म्हणून जेजूचो आत्मो म्हणटात देवाचो आत्मो म्हणटात मायमेचो आत्मो म्हणटात जाणवायेचो आत्मो भूत दिणार देण्या दातार ही नांवां आसात. पवित्र आत्मोच एक नांव पवित्र आत्मे ताजें प्रॉपर नेम आसलें बरें ताजें स्वंत नांव कशें आसा. हो पवित्र आत्मा आमकां देणी दिता आनी फळां उपजयता हें सुलाभ सवाल. पवित्र आत्म्यान दिवची देणी खंयची कोणेय सांगयत कोणेय सांगयत कोण सांगता एकदम सुलाभ पवित्र आत्म्यान दिवची देणी खंयची तूं सांग मा. जानवाय गिन्यान भूत गटाय बग देवभिरांत. हां समजणी. हां समजणी येस सात सात न्ही हां. इंग्लिशान कोणी सांगतात की या हां तुवें वडल सांगलाय वडल सांगलाय ना ना सांगा नातल्यानी सांगा ना तुवें सांगू नाय न्ही ताणें second one yes. Wisdom, understanding, counsel, fortitude, knowledge, piety, fear of the Lord. Yes, correct. Yes, English. Okay. आतां ही सात देणी आसात पूण पवित्र आत्मो तितलो दुबळो की सातच दिवंक आं ताची देणी आगाद अनंत. हेर खंयची देणी दिता ही सकडांक दिता तो हेर थोडी विशेश देणी दिता स्पेशल गिफ्ट्स एक्स्ट्रॉर्डिनरी गिफ्ट्स थोड्यांक मात्र मेळटात पूण सकडांच्या बऱ्यापणाक ती वापरी जाय. तुवें सांगलां गे दोळ वडल सांगलां हय आं कोणें सांगू ना मस्त जाणांनी सांगू ना थोडे आतां वयर घालना म्हाका पळोवंक पळयना. तुवें सांगलां मा हय तुवें तुवें सांगू ना या सांग पळया एक्स्ट्रॉर्डिनरी गिफ्ट्स थोड्यांक मात दिता आनी ते सकडांच्या बऱ्यापणाक वापरूंक जाय. एक्स्ट्रॉर्डिनरी गिफ्ट्स तुमच्या बुकान चॅप्टर नंबर 7 उक्ते करनाकात चॅप्टर तुमच्या बुकांत आसा चॅप्टर एक सांग एक सांगलें गी तुवें वडलो आं कोण सांगता पवित्र आत्म्याची देणी विशेश देणी तूं सांगता तुवें सांगलें आं बारीकच जालें न्ही आं थंय ओके येस. असर्यां करचें. हो एक. देवाचें उतर परगट करचें. दोन. अर्थ करून सांगचें. काले असो देवाचें उतर देवाचो उतर असो हां करेक्ट. पिडा गुण करची. चार. बरी भलायकी न्हय. बरी भलायकी दिवची, पिडा गुण करची, सेम, ओके. बोगसूंचे देणें. इतर खंयचे आसात की? प्रावत. हां. प्रवाद. त्या तूं कांय लिस्टींत आनी संगीत घेता उडास करना. देवाचें उतर पासार करचें. आं, देवाचें उतर प्रसार करचें, ओके. संगीत. प्रवाद करचें. तें सकडांकी काम, सकडांकी पवित्र स्नान घेतिल्ल्या सकडांकी काम. या तुवें सांगलाय उडोल न्ही, दोगांनी सांगला. तुमी परतून परत सांगून तुमकां कळीत आसा, पूण हेरांनी सांगाचें. हेर खंयचे आसात? आनीकी आसात, आनीकी आसात विशेश. लास्ट वन, थर्ड वन. तुवें सांगलें, तुका उडोल विचारलें न्ही. सांग. हें वायर लांब येना, ना जाल्यार हांव डायरेक्ट येवन सांगें. बस बस बस. आनी खंयची चुकली पातका? विविध भासांनी उलोवचें. आज आज ज्या पाल्याच्या आयच्या वा पयल्या वाचपांत आसा की पयल्या आज कोणा पयलें वाचप कितें, खंयचें वाचताय? आं, जोयल प्रवादीच्या पुस्तकांतलें, ओके. फाल्यां धर्नुतांचे कृत्यांत चॅप्टर 2 तें तो वाचता, विविध भासांनी उलोवचें. मागीर आनी खंयचें? भासांचो अर्थ सांगचो, भासांचो अर्थ सांगचो. मागीर प्रवाद करचें, प्रवाद करचें, मुखार घडोवन दिवच्यो, संगती सांगून दिवच्यो. पवित्र आत्मो तांकां सांगता अशें जें जातालें म्हणून. जेजू साक्ष दिवचें सांगलें, शुभवार्ता प्रसार करचें. पूण तें सकडांक काम, सकडांक विशेश तेणें म्हूण सांगूंक जायना. पवित्र आत्म्या मारिफात तें आमी काम करी जैस शुभवार्ता प्रसार करचें. आनी एक आसा प्रेरक आत्म्यांक पारखुचें देणें. तुका एक प्रेरण येता, तें देवा तावन येता गी, खोट्या स्पिरिता तावन येता गी, तुज्याच आत्म्या तावन येता गी, हेर खंयच्याय मारिफात येता गी, तें तुवें पारखी जाय, वरोवन पळय जाय, सोदून काडी जाय. ताका एक कुमोक जावन पवित्र आत्मो तुका एक स्पेशल देणें दिता, तें इमिडिएटली कळटा. थोड्यांक तें आसा देणें. पाद्रे पियो, सेंट पियो पियेत्रलचिनाचो, ताका मुखार आयिल्ल्या मनशाक थोडे फावटी एका पाद्रापाचें ड्रेस घालून आयिल्लो कुमसार एकलो, ताका तक्षण कळ्ळें हो पाद्राप न्ही, देवसार आयला म्हणून. देवसार ताणें धांवडायलें ताका. आनी हे फावटी आनी खंयच्या रुपार आयलो ताका कळटा, कळटालें. थोड्यांक तें देणें विशेश देणें आसलें, प्रेरक आत्म्यांक पारखुचें देणें, तेंय देणें भोव गरजेचें देणें. आतां देखून देवाचें देणें आमी घेजय. लास्ट क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन, तुमी क्रीज मुखाण वचो कित्याक? काम ना म्हणून गी? पाद्र्यापाक दोतोन कोणें दोतोन शिकयल्ली? पाद्र्यापान. ताका काम ना म्हणून गी क्रीज मुखाण वचो ताणें तयार केल्लें इतलीं वरां. या तुमकां वेळ आसा म्हणून येवन हांगा बसून दोतोन शिकल्यात की क्रिज्म कित्याक काण येतात? भावार्थ थिरावण्याच्या संस्कारान थीर करूंक, गरज पडल्यार ह्या भावार्था प्रसत आमचे जीव दिवंक, क्रिस्ती भावार्था लजे नासतना प्रचारूंक, आमी बरें आनी खरी क्रिस्ती जिवीत जोडूंक आमकां कृपा मेळटा. हो, हे परिणाम कितें? सेम सवाल, कित्याक येतात म्हळ्यार आमचे थंय असलो परिणाम ये जाय. परतून सांगताय की सारकें सांगलें, परतून सांगताय की या हांव कित्याक घेता म्हळ्यार म्हाका असलो असलो परिणाम जाय देवाच्या जिवा मारिफात. पयत स्नानांत मेळ्ळे भावार्थ थिरावण्याच्या संस्कारांत घट जाता. क्रिस्ती भावार्था प्रमाणे आमकां आमी बरें आनी खरी क्रिस्ती जिवीत जोडूंक आमकां कृपा मेळटा. ह्या भावार्था पासत ह्या भावार्थ लजे नासतना आमी प्रचारूंक आमकां धैर्य मेळटा. ह्या भावार्था पासत झुजोंक आनी गरज पडल्यार आपलो जीव दिवंक आमकां धैर्य मेळटा. व्हेरी गुड. सक्कड तयार आसात गी मरोंक जेजू खातीर? आयकना, सक्कड जेजू खातीर मरोंक, जियोंक आनी मरोंक तयार आसात गी? व्हेरी गुड. आज नाका ते आज तरी पूण जियोंक तयार आसा जाय आनी एक ताचें नांव गाजोवंक, ताची शुभवार्ता प्रगट करूंक, ताची वळख दिवंक तुमी तयार आसा जाय. तें तुमचें काम. पवित्रत्म येता वडल सांगलें आमी मिसांव काम करूंक, जेजूची शुभवार्ता परकट करूंक, ताजी सुवार्ता सांगूंक, ताची वळख दिवंक, हेरांक देवाचो जीव दिवंक, हेरांक देवाचें बोगसाणें दिवंक, ताचो मोग दिवंक, तें आमचें काम हर एकल्याचें. आनी देखून हो भावार्थ आमचो घट करचो. सो मी तुमचो भावार्थ घट करून दी. हांव एक विचारता आनी एक लास्ट म्हळें लास्ट आतां हें लास्ट. आतां भावार्थ उसारूंक आसा. आज उसारचो भावार्थ पवित्र स्नाना वेळार उसारल्या बरी तर सवाल आनी जापी. तांतलें पयलें सवाल सैतानाक या सैतानाक आनी ताच्या बुलोवण्याक आनी ताच्या करण्यांक पाठ करताय गी. ह्या तशें आसा, सैतानाक ताच्या करण्यांक आनी ताच्या बुलोवण्याक पाठ करतात मू. आज तुमी वय हांव पाठ करता म्हणा जाय. आज कशें म्हणा जाय? वैयक्तीक तरान. त्या दीस तुमच्या आवय बापायन सांगिल्लें तुमच्या नांवान, आज तें तुमीन सांगो. देखून त्या दिसाचो भावार्थ घट करचो. त्या दीस तांणी आवय बापायन पदोन मदोन सांगलें आज वय हांव पाठ करता. सर पदवेदरा देवाक, सर्ग आनी संवसाराच्या रचणाराक, आमच्या बापाक तुमी सत मानतात. ओके, ताजे जेजू क्रिस्ताक, पवित्र आत्म्याक, पवित्र सभेक. Get ready. समट आनी सावाला. आमचो भावार्थ, सोम्या चडय आमचो भावार्थ. आराधन नवीन भक्तीन करता आसतना चडय आमचो भावार्थ. मागणी रजार करून परातना चडय आमचो भावार्थ. सस्वा खडा तितलो भावार्थ आसल्यार कडपा सारक्या भावार्थान वाडल्यार खऱ्या भावार्थान सदां मागल्यार मागलली मेळटली मुळा सोम्यान. सोम्या चडय आमचो भावार्थ. सोम्या चडय आमचो भावार्थ. सोम्या चडय आमचो भावार्थ. सोम्या चडय आमचो भावार्थ. समर्थ आणि सवला दरेका आयतारा संजे 8 वरार तुमच्या डिवायन वर्ड टीव्हीचेर, कॅनरा कम्युनिकेशन सेंटर फेसबूक आनी यूट्यूब चॅनलाचेर. राखून रावात, तुमच्या सवालांक जापी आपणायात, दुबाव पयस करा आनी क्रिस्ती जिवीत ग्रेस्त करा.